हॅलो फ्रेंड्स, हांव दिपा देसाय लेट्स रॉक विथ दिपा देसाय ह्या चॅनलांतल्यान तुमचें सगळ्यांचें स्वागत करतां. पावसाचो सिजन चालू जाले कडेन आसा. आयज आमगेर अळमी हाडल्यात. ह्यो ज्यो अळमी आसा त्यो पावसाच्या सिजनाकच जातात. पावस जेन्ना मोठे मोठे थेंब्यांनी पडटा, तुमी आयकलां आसतलें जाणटेल्यां कडेन केन्ना, बाबा हो आतां अळम्यांचो पावस, आं अळमी भरपूर येतल्यो ह्या वर्स, अशें म्हणलेलें केन्ना तुमी आयकलां आसतलें. म्हणटकीर घोग्यांनी जेन्ना पावस येता आनी मागीर मातशीं वताचीं दोन किरणां पडटा तेन्ना ह्यो अळमी आमच्यो येतात. म्हणटकीर ह्यो आमकां अळमी खूब खावपाक टेस्टी लागता. लोक ह्या अळम्यां खातीर सगळीं रान भोंवन अळमी सोदतात. म्हणटकीर ह्यो आमकां बऱ्यो फुल्लेल्यो आनी अर्द्यो फुल्लेल्यो अश्यो अळमी मेळे कडेन आसा, कोळे सामके. आनी ह्यो इतले टेस्टी लागता खावपाक. तुमी बाजारांचे हाडून खाले आसतल्यो, पूण तितलो तेंकां टेस्ट आसना बाजारांच्या अळम्यांक. कित्याक त्यो फुलोना, फुलचे पयलींच तेंकां मातयेनच्यान काडून हाडले कडेन आसता. आनी हे जे आमचे फुलपाक येयल्लेशे कोळे आसा ते खूब टेस्टी लागतात. मुद्दम तुमी केन्ना हाडून पळयात. तुमकां केन्ना कोणें दिलें जाल्यार तुमी हें अळम्याचें तोंडाक करून पळयात. खूब टेस्टी आसता आनी खरेंच तुमी म्हणटले की दोनी अळम्यांचो डिफरंट तुमकां कळटलें त्या दिसाक. म्हणटकीर ह्यो अळमी आमी हाडली कडेन आसा, ह्यो म्हाजे भावांनी रानांक वचून स्पेशल अशें हाडले कडेन आसा सोदून. म्हणटकीर आमकां वर्सान वर्स ते अळमी हाडून दिता. आनीक हे जे कळे आसा पळय कितले सुंदर दिसता सामके. आनी ह्यो आतां आमी अळम्यो क्लीन करून घेतल्यात. चड माती आसना तेंकां, अशे फुल्लेशे आसता तेंकां. आनीक बरें आमी धुवन घेतल्या कपड्यान. तेंकां मातशें धुवपाक जाय, कपडो कॉटनचो कपडो घेवन तेंची माती पुसून घेवपाक जाय आनी बरें करून धुवन घेवपाक जाय. आनी आतां आमचे अळम्याचे तोंडाक करपाक आमी चालू केले कडेन आसा. एक नाल्लाची सोय घेतल्या हांवें आनी 10 मिरसांग्यो. आनीक लवंगां घेतल्या, मिरयां घेतल्या, आनीक कोथमीर घेतल्या अर्दी वाटी, तिकी, पत्री, जायफळ, दगडफूल आनी 4 लसणीची कळी घातल्या आनी आमटाण घातल्या. आनीक ती बरें मसालो तो आमी भाजून घेतला, बारीक गॅस करून तो आमी भाजून घेतला. आनी एक कांदो भाजला मोठो आनी तेजे बरोबर एक नाल्लाची सोय भाजल्या. आतां ही सोय आमी भाजून जातकीर बारीक वांटून घेतल्या. आनी तुमी अळमी ह्यो खाल्या आसतल्यो. अळणीच्यो भरपूर म्हारग येता बाजारांत. आमी बाजारांची अळमी हाडटात मोने कळे, पूण तेंकां आनी ह्या अळम्यांक तितलो असो ह्या अळम्यांक टेस्ट आसता तो त्या अळम्यांक केन्ना आसना. ते मोने कळे जशें म्हणटा आमी तशें. म्हणटकीर आतां आमी हें वांटून घातले कडेन आसा. आनीक मातश्यो त्यो बुळबुळीतश्यो आसता, भेंडे कशे आसतात त्या प्रमाणे, ताका लागून आमी हीं सोलां घालता. सोल घातले म्हणटकीर तेंचे मातशें बुळबुळसाण कमी जाता आनी थोड्यांक आवडना अळम्यो तश्यो. म्हणटकीर हीं जीं सोलां घालून तुमी मुद्दम ट्राय करात आनी मागीर पळयात अळमियांची तोंडाक कशें लागता तें. आनी आतां आमचें अळमी सिजन रेडी जाले कडेन आसा. हांवें 3 कांदे घातले अळमी शिजोवपाक. पयलीं कांदे बरे तळसून घेतले तांबडे करून आनी मागीर तितून अळमी घातल्यो. अळमी आमी तळसिनात, तुमकां खबर आसतलें आमच्या गोंयांत चडशीं लोक अळमी तळसून घेयनात. कांदो तळसून जाले म्हणटकच अळमी घालून रोखडेंच उदक घालपाक जाय. मागीर त्यो अश्यो बऱ्यो शिजोवन येतात. शिजले म्हणटकीर ताका मागीर हें वाटण घालपाचें जें आमी मसालो आनी कांदो आनी सोय भाजून केल्लें तें. आनी मागीर असो खतखतो येवन तें बरें शिजोवन घेवपाक जाय. आनी आतां पळयात आमचो अळम्याच्या तोंडाक हें कशें शिजलां तें.
आणि सामकं घरभर गमगम सुटला. इतली रुचीक झाला सामकें सगळं सामकं असं घरभर गमगम सुटला. आणि हे तोंडाक तुम्ही शिता बरोबर ना जाल्यार चपात्यां बरोबर पाव पोळी किद्या बरोबरूय खावपाक जाता. आणि सगळें सामकें नाल्यार तुम्ही बेश्टें सुद्दां खावपाक जाता. इतले टेस्टी लागता अळम्यो. पातळ चड करपाक जायना ह्यो अळम्यो, कित्याक त्यो अश्यो धबधबीत केल्यारच तांकां टेस्ट चड बरो येता. आतां आमची अळमी जावन तयार जाले कडेन आसा. आतां आमची जेवणाची तयारी जाली म्हणटगीर आतां आमचो हो चॅनल पळयल्ल्या बद्दल तुमकां खूब देव बरें करूं म्हणटा हांव. असोच आमचो चॅनल पळयत रावात, लायक करात, सबस्क्रायब करात आनी देव बरें करूं.